सगळीं उबी रावया. Sorvesporaco porvo Sotora poros vorto Sorvesporaci mundi Soglia porosus vorti Devacia dongra tsuduya Nacha mundi ransuya देवाच्या डोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत चोमुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमीन. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाल इश्टांनो आनी आपुरबायेच्या तरणाट्यांनो, जेजू आमकां आनी बोव करून तरणाट्यांक सदांच जिवाल जावंक आमंत्रण करता. आत्मीक जिवाल्यान भोंवतल्या ह्या जेजूच्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक आमी एकठांय जाल्या. आमचे शिराव हो ह्या गवळीक वर्साचो विशय मनांत सांबाळून जेजू आमचे सोवें आसता तेन्ना कितें घडटा आनी आमी कितें करूंक फावो तें आयचो सेवाधर्म आमकां शिकयता. तर आयज आमच्या शेपाय शमायचो उगडास करूंक तांचे पासत मागतना जिवितांत जेजूक येवकार दिवन आमचें जिवीत अर्थाबरीत करून आनी हे तरेन तरणाटी कशीं आमचे गूण देवराच्या पासत वापरून स्वताचे मोगाचे आनी भारताचें राज आमच्या फिरगोचेन बांदून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक सगळ्यांक आनी केरीत भाशेन आमच्या तरणाट्यांक बापाचो आदार मागुया. सुरवातेची उतरांनी आमी आयकलां ते भाशेन आज आमी विश्व जाणट्याचो आनी शापाय शामायचो दीस आमी समोर उपता. आमची शापाय शामाय आनी आमची जाणटी जावन आसा आमची गिरेस्काय. ह्या पासत ह्या वेळार आमी देवाक दिनवासुया. पूण सोबार पावटी आमच्या जिवितांत आमचे मनीस उत्सुकतायेक लागून वा आमच्या वागणुकेक लागून जायते पावटी आमी तांकां दुखयल्या, तांकां आमी भायराल्यात. तर ह्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून ह्या वेळार देवा कडेन आनी एकामेका कडल्यान आमी बोगसणें आनी काकलूत मागुया. कोणती बरीत काळीज घेवन म्हणुया. हांव पातकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदां सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोद पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. Sumia kakutku, sumia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku. Sumia
देवाकून सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोदवेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता महिमान देवाकून स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता सोम्या देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत को तुम बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमान देवाकून स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर महिमान देवाकून स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थना हे मीस दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा समयार भेटयता शेरल रॉड्रिगीज नागमोडे हे आमच्या भयणीच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया आनी तिच्या जिवितांत देवाचो शुभ आशिर्वाद ह्या मिसाचे भेटेंत आमी मागुया तशेंच मागूंक लायला आयज 34 लग्नाचो वार्षिक दीस समोरुपता आमचो भाव आग्नेलो इस्तेबेरो आनी आमची भयण प्रिस्का इस्तेबेरो ह्या तांच्या लांबदीक खासदारी जिविताचेर आशिर्वाद मागता आसतना तांकां बरी भलायकी आनी जायती लोग्नीक वर्सां तांकां मागुया तशेंच मीस आमी सगल्या नावेलच्या फिरगोसकारांक पासत भेटयता देवा तुजेर पातयो तोल्यांक तूं सांबाळटाय तुजे विने कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना ओदीक ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच जावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतोल्या देण्याचेर दवरच्याक सरतोल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप त्या दिसांनी बालशालिशा तावन कोण एकलो मनीस प्रथम फळाचे उंडे जवाच्यो 20 बाकऱ्यो आनी गोटे सयत हुरवीं कणसां घेवन देवाच्या मनशांक दिवंक आयलो एलिजेवान म्हणलें तें लोकांक खावूंक दी पूण ताच्या सेवकान पोतीपाड केलो 100 दादल्यांक हांव हें कशें वांटून दिवूं ताणें आनीक एक पावट सांगलें तूं तें लोकांक दी कित्याक सुरेस्पोर अशें सांगता तीं कातोलीं आनी आजून उरतोलें ताणें तांकां वाडलें आनी खावून जातूच सोरेस्पोरान सांगलोले पोरमोणें आजून उरलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब
तुजो सोदोल हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोरताय. तुजो सोदून हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोरताय. सगळीं म्हणुया. तुजो सोदून हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोरताय. तुवें रोचलां तें सोगलें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे बोक तुजे वंदन करूं, तुजे राजवटीची मोहिमा गाजूं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. तुजो सोदून हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोरताय. सोमेस्ताचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोण दिताय. तुजो सोदोल हात उगडून वांडटाय आनी सगल्या रोचनाक दादोशी कोरताय. जाबाब. तुजो सोदून हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोरताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपल्याक उलो मारतल्याक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. जाबाब. तुजो सोदून हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोरताय. भाग्योंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सुम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच कालती जायात, दुलोब आनी सोंसणीकायेची. एकामेकाक मोगान सोसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासण सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकाच बरवाशान तुमकां आपयल्यात. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक भावात, एक स्नान, एक देव, सगल्या वयर, सगल्या भितर आनी सगल्या सवे आसा तो सोमेस्ताचो बाप. देवाचें उतोरें. देवाचे वडपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजला आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, आनी लोकांची उरपोस ताची फाटल्यान गेली. कित्याक पिडिवोता खातीर ताणें केल्ल्यो खुणां ताणें लेखल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाती थंय बसलो. जुदेवाची पास्कांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपोस आपणाशी येता ती पळोवन
ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जाय ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें. कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणू आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे तांकां पावचे नात. तांच्या शिसां मदल्या एकल्यान आंद्रे सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासड्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक त्यो खंय पावतात? जेजून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें म्हणटोच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसुल्ल्यांक ते वांटले. तेच परी मासड्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनी ती दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून तांचें खावून जातोच जोंयाच्या 5 उंडयाचे उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अशें 12 पांटल्यो बोल्ल्यो. ही ताणें केल्ली खुणां लोकांन देखली तेन्ना तांणी म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावा विरेत होच तो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो आनी म्हज्या अपुरबायेच्या थोरणाट्यांनो, आयज तुमकां हांगासर पळयोवन आमकां खूब आनंद भोगता. आयज आमी जाणाव ते परी आमच्या शेमायेचो आमी उगडास करता. तेच भाशेन आमच्या नावेलच्या फिरगोचेंत तरणाट्यांच्या गवळीक वर्साक आमी सुरवात दिता. जाल्यार ह्यो दोनूय वस्तू मनांत सांबाळून देवाच्या उतराच्या उजवाडान एक ल्हानसो नियाळ करुया. मोगाळ बाबा भयणांनो, जायतीं वर्सां फाटीं एका फिरगोचेंत पातकूर कसो वावुरतना आमच्या वेदी सेवकांक ऑल्टर सर्वजांक पिकनिकेक व्हरूंक हांवें चिंतलें. आनी पिकनिकेक व्हरच्या आदीं हांवें त्या भुरग्यांक सांगलें, तुमी एकल्यान आप आपलें जेवण घेवन येवंक जाय. तो दीस पावलो. आमी सगळे पिकनिकेक गेले. अर्दो दीस खेळून आनी खुशालकायेन जाल्लो दोनपार जालो. जेवणाचो वेळ पावलो आनी तेन्ना म्हाका कळोन आयलें सुमार 7 जाण भुरग्यांनी जेवणूच हाडूंक ना. तांकां पावता तितलें जेवण म्हजेय लागीं नासलें. आतां कितें करचें हो प्रश्न म्हाका पडलो. तेन्ना हांवें भुरग्यांक सांगलें, तुमी जें कितें जेवण हाडलां तें एके सुवातेर हाडात. आनी सगळ्या भुरग्यांनी आप आपलीं टिफिनां काडून एका जाग्यार हाडलीं. जेवणाचेर मागणें केलें, जेवणाचेर आशिर्वाद घातलो आनी त्या उपरांत भुरग्यांक सांगलें, आतां तुमी तुमकां जाय तें घेयात आनी जाय तितलेंच घेयात. भुरग्यांनी अशें केलें. आपणाक जाय तें वेगवेगळ्या टिफिनांतलें जेवण ताणें आपल्या बोशेंत घेतलें. आपणाक जाय तितलेंच घेतलें आनी सरशेवटी सगळीं भुरगीं जेवलीं. जेवण हाडलेलें आनी जेवण हाडूंक ना तीं भुरगीं जेवंक पावलीं. सगळीं खुशाल जालीं. एकलो जरी तर कुणशाक वचून आप आपलें जेवण जेवलोलो जाल्यार एकलोच खुशाल जातलो आसलो. पूण मोगाळ बाबा भयणांनो, सगळीं बाराबर एकामेकाचें जेवण जेवलीं देखून देवान तांचेर
तांच्या ह्या ल्हान बऱ्या कोरणेचेर आपलो आशिर्वाद घातलो आनी हे भाशेन सगळीं खुशाल जालीं. जेवण उरलें आनी जेवण उरलोलें तें भुरग्यांनी आपल्या घरा व्हेलें. मोगाळ बाबा भयणानो, ही जावन आसा बरी कोरणी. देवान ह्या बरे कोरणेचेर आपलो आशिर्वाद घातलो. आमकांय देवान गूण दिल्यात, आमकांय देवान बळ दिलां. आमी घरांत जियेता, समाजांत वावुरता जाल्यार आमी हे गूण वापरून आमचो वावर करून आमची जबाबदारी पाडून आमीच खुशाल जाता काय? वो आमच्या जिविता उदेशी दुसऱ्यांचें जिवीत आमी रंगाबरीत करता, खुशालकायेन भरलोलें करता काय? जायते फावटी हांव आपस्वार्थी जाता. म्हाका कितें मेळटलें, हांवें अशें अशें केल्यार म्हाका कितें गावतलें, म्हाका कितें फावो जातलें, आपस्वार्थी मन आमचें जाता. पूण जेन्ना तूं उदार जाताय, जेन्ना तूं तुज्या बऱ्या गुणाचो दुसऱ्या पासत वापर करताय, तेन्ना देव तुज्या ह्या बऱ्या कोरणेचेर आपलो आशिर्वाद घालता आनी तुजे उदेशी ह्या संवसारांत आपलो वावर फुडें व्हरता. आयज देवाच्या उतरांत आमी भितर सरुया. आयज पयल्या वाचपांत एक सेवक एलिजियो प्रवाद्या सरशी येता आनी ताचे मुखार जेवणाच्यो वस्तू मांडटा. उंडे 20 भाकऱ्यो आनी कोणसां. आनी एलिजियो ताका सांगता, लोकांक दी. तो सेवक म्हणटा, लोकांक पावचें ना, हें जेवण भोव थोडें आसा. पूण एलिजियो म्हणटा, दी, सर्वेस्पोर तुका सांगता. आनी तो सेवक तें जेवण सुमार 100 लोकांक दिता. सगळीं जेवतात, खुशाल जातात आनी जेवण आजुनूय उरता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, थंयसर लोक जेजू फाटल्यान वेतालो आनी इतलो लोक वेतालो की जेजूक तांचो हुस्को जालो. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तांकां कितेंय जेवंक दियात. शिसांनी जेजूक सांगलें, इतल्या लोकांक जेवण आमच्यांनी दिवंक जायना. पूण एक शीस जेजूचो येता आनी म्हणटा, एका भुरग्या लागीं 5 उंडे 2 मासड्यो आसात. हो भुरगो आपलें जेवण जेजूच्या हातांत घालता. ल्हान बरी कोरणी जेजू ताच्या बऱ्या कोरणेचेर आशिर्वाद घालता, सगल्यांक दादोशी करता. सगळीं दादोशी जावन जेवल्या उपरांत जेवण उरलें आनी जेजून तांकां सांगलें, जेवणाचोय बाड जावं न्हय, एकठांय करात. मोगाळ बाबा भयणानो, कसली शिकवण आयज म्हज्यान आनी तुमच्यान ह्या सेवा धर्मांतल्यान घेवंक जाता काय? पयली शिकवण आयज आमकां घेवया ती म्हणल्यार, जेजूच्यान सगळें जाता, पूण जेजू आमचो आदार सोदता. Jesus can do everything, but he prefers to take your help. थंयसर त्या घडणेंत आमी पळयलां, जेजूच्यान मिलाग्र करून कांयच नाशिल्लें सगळें आसूशें करूंक जातालें. सगळ्यांच्या पोटाची भूक मारूंक जाताली, पूण जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें, तांकां कितें तरी दियात. जेजून त्या ल्हान भुरग्याचें जेवण घेतलें. ही प्रिफर्स टू टेक आवर हेल्प, बट ही कॅन डू एवरीथींग. आमच्याय घरांनी, आमच्याय समुदायांनी, आमच्याय फिरगोजेंत, आमच्याय वावरा जाग्यार जेजूच्यान सगळें करूंक जाता, पूण जेजू आमचो आदार घेता. आनी ह्या पासत आमी जेजूचे हात, आमी जेजूचे पांय, आमी जेजूचे दोळे, आमी जेजूची जीब, आमी जेजूचे कान जावंक गरज आसा. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां, बरोवपी म्हणटा, तुमच्या आपोवण्या पोरमोणे जियात. आमकां दर एकल्याक एकल्याक आपोवणें आसा. जावं ती तरणाटीं कशीं, जावं ती आवय बापूय कशीं, जावं ती गोरचीं कशीं, जावं ती शेजार सामारी कशीं, जावं ती वेगवेगळ्या वावरांत गुंतलोलीं कशीं, आमकां एकल्याक आपोवणें आसा. Jesus wants to work
through us, he prefers to take our help to take his mission ahead in this world. मोगाळ तो नाट्यानो जेजू आमचो आदार सोदता. ह्या पासत आमी जेजूक आदार करूंक जाय. लेट अस हेल्प गॉड टू हेल्प अस. दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबा भयणानो, देव आमच्या ल्हानांतल्या ल्हान बऱ्या करण्याचेर आपलो आशिर्वाद घालता. तुमकां कितें दिसता? फकत त्या एकाच भुरग्या लागीं 5 सुणे आनी 2 मासड्यो आसल्यो? त्या इतल्या लोकां लागीं कांयच जेवण नासलें काय? त्या शिसां लागीं थोडें तरी जेवण नासलें काय? म्हाका जाल्यार दिसता लोकां लागीं थोडें तरी जेवण आसलें, त्या शिसां लागीं तरी जेवण आसलें जायत, पूण एकल्यान आपलें जेवण लिपोवन दवरलें. कित्याक? जेजूच्या हातांत घातलें जाल्यार एक गोठो पासून मेळचो ना अशें ताणें चिंतलें, आपणाचेंच चिंतलें. पूण त्या एका सुपुल्ल्या भुरग्यान आपलेंच चिंतूंक ना, दुसऱ्याचें चिंतलें आनी आपलें ल्हान जेवण जेजूच्या हातांत घातलें. जेजून ह्या ल्हान बऱ्या कोरणेचेर आपलो आशिर्वाद घातलो आनी ताचे उदेशी सगल्यांक ताणें दादोशी केली. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी ल्हान मनशां, आमी किरकोळ मनशां, आमकां असोगतायो आसात, पूण जें कितें ल्हानांतलें ल्हान सोपुल्ली बरी कोरणी म्हज्या जिवितांत हांव आदारतां, ताचेर जेजूची नदर आसा, ताचेर जेजूचो आशिर्वाद आसा. आनी ह्या पासत ही दुसरी शिकवण आयज आमच्या मनांत रिगोवया. ल्हान ल्हान जें कितें हांव बरें करतां तें देव पळयता आनी देव आशिर्वाद घालता. मादर तेरेजाय आमकां म्हणटाली, इट इज नॉट इम्पॉर्टंट टू डू ग्रेट थिंग्स, बट इट इज इम्पॉर्टंट टू डू स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव. आनी आयच्या दिसाची तिसरी शिकवण आमच्यान घेवंक जाता ती म्हणल्यार जेजू स्वर्गार आमकां सगल्यांक आपल्या पवित्र जेवणांत वांटो दिवंक थंयसर आमकां रावता. Jesus is waiting for us in the heavens to allow us to partake in his banquet. मोगाळ बाबा भयणानो, हांव जेन्ना म्हजो नियाळ करतालो तेन्ना हांवें म्हाकाच प्रश्न केलो, जेजून तें उरलोलें जेवण एकठांय करात म्हूण जेजून शिसांक कित्याक सांगलें काय? आनी नियाळांतल्यान देवान एके भाशेन म्हाका जबाब दिलो, Jesus is waiting for you. जेजूच्या मनांत त्या वेळार तूं आनी हांव आसलो, त्या वेळार जेजूच्या मनांत तूं आनी हांव आसलो. आनी ह्या खातीर आमचें चिंतून जेजून हें जेवण एकठांय करून दवरलां. स्वर्गार तो आमकां ह्या जेवणाक बसोवंक रावता. आनी ह्या खातीर जेन्ना आमी ह्या संवसारांत बरें जिवीत जियेता, बऱ्यो कोरण्यो आदारता, दुसऱ्या सोबें मोगान हुस्क्यान सेवेत साकरेन जियेता, तेन्ना जेजू आमकां स्वर्गार त्या जेवणांत एकठांय केल्ल्या जेवणांत वांटो दितलो. तर जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवंक तयार जावया. आयच्या सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, आयज शेपाय शेमायचो दीस आमी पाळटा. शेपाय शेमाय आसली म्हूण आमी आयज तोरणाटीं आसा. तांणी आमकां कितलें पिकोवन दवरलें, कितलें रोवन दवरलें, पणस, आंबे, काजू, हें सगळें आयज आमी फळां घेता. तांच्या वावराचो फोड, तांच्या घरांनी कडेक आमी जियेता. तांणी बरें केलां तें आयज आमी बरें भोगता. जाल्यार आमी तांकां उपकारी जावया. ती जावन आसात 5 सुणे 2 मासड्यो आमच्या कुटुंबांतल्यो, गोडेक ती असोक्त जाल्यांत, गोडेक ती किरकोळ जाल्यांत. तांचें सोबें आमी मोग दाखोवया, कित्याक देव तांचे उदेशी आमचेर आशिर्वाद घालता. तर ही ल्हानशी शिकवण जी आयज आमी घेतल्या ती वावरूंक, ती आमच्या जिवितांत जिवंक आमी प्रयत्न करुया आनी देव आमचें सोबें खुशाल जातलो.
सगळी उबी रावया. ह्या वेळार आमच्या भावार्थाची सोतां आमी परगटोवया. सोत मानता देवाक, सोत पदवेदार बापाक, स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या समिया. तो पवित्र आत्म्या वरी बरी सांबाळलो, आंकवार बरें तें सलमलो, पंच पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुस्सा चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी केलो, तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो, तसा मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गांत चडलो, सोत पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिव्या आनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकाचें मोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजून 5 उंडे आनी 2 मासल्यो घेवन बापाक मागणी उबारले. त्याच भावार्थान कांय आमची मागणी, कांय आमच्यो गरजो ह्या वेळार बापाक आमी उबारुया. हांव बरो गवळी, तुमी म्हज्यो शेळयो. जेजू बरो गवळी जावन ताणें आपल्या मेंढऱ्यां पासत जीव दिलो. ह्या ताच्या गवळीकपणांत आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी आनी यादनिकांनी खांद मारला. आपल्या शेळयांचे बरे गवळी ते न्हूच फकत उतरांनी, पूण अदीक करून कोरण्यांनी जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. जसो बाप म्हाका ओळखता आनी हांव बापाक ओळखतां, तसो हांव तुमकां ओळखतां. जेजू आमकां जोण एकल्याक नांवान ओळखता. आमच्या जोण एकल्याचो तो मोग करता आनी आयज तो आमकां आपल्याक जिविताचो माज करूंक आपयता. हें ताचें आसणें आमकां सदांच जिवाळ आनी जागृत दवरूंक आनी आमी ताचेरूच पातयेवन आमचें जिवीत जिवूंक शिकूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. जेजू आमचेशी राव. आयज आमचे फिरगोजेंत तरणाट्यांच्या वर्साक सुरवात दितना सगळ्या आमच्या तरणाट्यांनी जेजूक आपल्या जिविताचो माज करूंक आनी सगळे उमेदीन दर म्हयन्यांत मेळाव्यांक हाजीर जावन आख्या वर्साच्या कार्यक्रमांक सगळीं एका मनान वावरूंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. हांव तुमच्या सांगाता आसां. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आनी ऑनलायन मिसांत वांटो घेतल्या आमा सोमेस्तांनी मिसा बलिदानाचे कुरपेन आनी गोठायेन समाजाच्या बरेपणा पासत वावरून आधुनीक काळार प्रवादी जावंक आनी आमच्या शेपाय शेमांक आनी जाणट्यांक तांचो दीस आमी समोरोबून तांच्या जिवितांत नवी उमेद भितर सरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. सुर्गीचे बाबा, तूंच आमचो सांबाळणार आनी दोनी. ह्या वेळार ल्हानविकायेन केली ही मागणी तूं दोयन आयक आनी आमकां सदांच तुज्या आसऱ्यांखाल दवर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. आमेन. मागितल्या फुलां मोदी, रानांतल्या झाडां
दोनीतल्या नातू मोदी ईश्वरा सोडले देणे जेसूच्या काळजा सोवे भेटुयता काळीस मोची जेसूच्या काळजा सोवे भेटुयता काळीस मोची उभी राहूया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोदपुदवेदार देवा बापाक बांदता तसले जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखानी मोहिमेक आमच्यांनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्विसवर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका वोपतांव. ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. ही आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोद पुदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरवकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेंत हांव जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल्व दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवीत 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंचुरकी तुका सोयसू. सर्वेस्पराचे नावी येतात कासूय उंचुरकी तुका सोयसू. बापाक रोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartazo gut por goto
तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोरा पोरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणान आमची बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ह्यो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तादुले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरिये देवाची माय सांगाती भाग्यवंत जुजे तिचो पती भाग्यवंत धर्म तुदा आनी सर्व गाली तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सत्पदवेदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजून शिकयलेले मागणी म्हणटाना आमी ल्हान ल्हान कुडण्यो करून पयले सुवातेर आमी खुशाल जावं आनी दुसऱ्यांचें जिवीत उजवाडीत करूंक बापाची कृपा आनी मोजत मागून बरोबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणलेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सुवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवानशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनात आमेन. सोम्याची शांती सोलांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू म्हज्या किरकोळ मोसोत मनशांक जाल्या ताची विटूच इतली थोडी तुजी काळीज मोवाळटोले म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका थोडी तुजी काळीज मोवाळटोले म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका तानबूक लागल्या म्हज्या ओतम्याक जेजू म्हजें खंटूच स्वर्गा वेल्या उंड्या हे जेजूये तुका आशेन रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना ये जेजूये तुका आशेन रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना आत्मीक कम्युनिया खातीर बांगणी मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग कोत्तां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां ही घडीक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण सोजमून हांव तुका विंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळो वा वेगळी जावंक म्हाका दिवं नाका आमेन प्रार्थना सुर्गीच्या बापा तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मोन्नाच्या उगडासाक उतरां वर्त्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोवचें कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मातशें बसुया अपुर्बाईच्या फिरगोस्करानो शेपाय शेमायनो वडिलांनो जाणट्यानो आनी म्हज्या तरणाट्यानो आयज खरीत भाशेन हो दीस आमी आमच्या गांवच्या सगळ्या शेपाय शेमाय खातीर जाणट्यां बसत वडिलां बसत तशेंच आमच्या तरण्या बसत भेटयला आयज ही संदी घेता आनी सगल्या आमच्या फिरगोजीच्या शेपाय शेमायंक शाबासकी दिता हें देणी तुमकां देवान दिला देखून सदांच शेपाय शेमाय जावंक तुमकां देणें दिल्ल्या पासत देवाक हार्गन दियात आनी तुमचे सवें आमचो मोग बसायता हांव तुमची आपुरबाय करता हांव म्हण आमी तुमकां आयज सांगून दिता तुमी खंयसरूय आसूं
सगळी नावेलची शपाय शमाय जावं गोंयां वो गोंया भायर तुमकां हांव आमचो तुमचे सगळे आमी मोग पाठयता तुमचो आमकां मोग आसा म्हणटच आयचो दीस खुशाल तुमकां आवंड येता आयच्या दिसा तेच बरे भाशेन आमी आमच्या तरणाट्यांक पासत मागलां आमचे फिरगोवचेंतली तरणाटी उमेदीची बोडान भरलेली तरणाट्यानो तुमी जावन आसात फुडार ह्या आमचे नावेलचे रुजाई सायबिणीचे फिरगोरजेचो भावार्थाचो फुडार समाजीक नदरेंतलो फुडार देखून तुमचे उद्देशी तुमी एके भशेन जावन आसात खांबे ही फिरगोज वाडोवन दी ही फिरगोज गोड जावं दी ही फिरगोज मजबूत जावं दी आनी जेजूच्या एकूच जें पळय आयज तुमी आयज फादर डायलनान सांगलां ते भशेन देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना एवरीथींग पॉसिबल फॉर गॉड देर इज नथींग दॅट इम्पॉसिबल फॉर गॉड हें मनान दवरात देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना देखून तुज्या जिवितांत जें देवान एक स्वप्न घडलेलें आसा देर इज अ ड्रीम फॉर यू बाय गॉड देर इज अ प्लॅन फॉर यू बाय गॉड डिस्कवर दीस प्लॅन इन युअर लायफ वॉट इज गॉड्स प्लॅन फॉर मी इन माय लायफ and when you discover this plan that God has for you in your life will be very prosperous, very successful, very happy, very peaceful, very serene. Because God has a dream for you. What is this dream? Discover this dream. देवान तुमकां जायत्या गुणांनी बोल्ल्यान जायते टॅलंट्स हॉबीज तुमकां आसात ते टॅलंट्स तुमचे वयर काडूंक आमी वावुरतल्या खेरीत भशेन ह्या आमच्या फिरगोचेंत एनिमेटर्स जावन आसात फादर एल्वीस फादर डायलन आनी आमी सगळे आसात सिस्टर ही बी आसात म्हणटच तुमकां सगल्यांक बरें आवडटा आनी फिरगोज तुमच्या आदारान आमी मजबूत करूंक वावुरया खेरीत भशेन आयज जेन्ना जाणट्यांचो दीस म्हणटा हांव तेन्ना म्हजें एक आवंडो आसा घरांत जाणटीं आसात तांची आपुरबाय करात जावं तांकां एक बरें जेवण करून जावं तांकां एक बरें फूल दिवन जावं तांचे पासत एक बरें गायन करून एक कविता म्हणून आनी तांत जाता ते भाशेन आयज तांचें जिवीत एक न्हयच आयजूच पूण सदांच पूण आयज एक खेरीत भाशेन आयज तांचो दीस म्हणटोच आयज वर्ल्ड एल्डर्स डे आयज वर्ल्ड एल्डर्स डे म्हणटा आसतना तातूंत तीं बी येतात तातूंतल्यान आयज तांकां भरपूर मोग दाखोवया आनी तांकां आमचें व्हडलें कांय नाका एक बरी जाप जाय बरो मान दिवंक जाय बरो रेस्पेद दिवंक जाय आनी शेजाऱ्यान तुमच्या घरान आसून कोण शेजाऱ्याक आसा हांव जाणा बिकॉज ऑफ दीस पॅन्डेमीक घडये शेजाऱ्या मदें वचोंक जायना पूण एक फोन करून तरी सांगात नाना आमी तुमचो मोग करता आंटी कोणूय तुमच्या शेजाऱ्याक आसात जाणटी तांकांय बी तुमचो मोग पाठयात कित्याक जायतीं घडये एकसुरी आसात तांची भुरगीं घडये तांची नातरां घडये हांगा परदेसान आसात खंयसरी आसात तर तांकांय बी आमचो आयज मोग दाखोवया आयज दोतोनीच्या भुरग्यांक आमी हो ग्रँड पेरंट्स डे केला आनी कांय कार्यावळी सांगून दवरलेल्यो आसात त्यो तुमी कार्यावळी पाडचे म्हूण मागता फुडल्या आयताराक आमच्या फिरगोचेन PPCची मिटींग आमी 8:30 वाजता करतले हांव तांचे पासत आनी त्या दिसा आमी खेरीत भशेन आख्या फिरगोजेचो गवण्याचो दीस मनयतले आनी आमच्या आख्या वारादान एके भशेन हो आमच्या आख्या फिरगोजेन जायते रिलिजियस आसात तर तांकांय घेवन आमी एक तो दीस 4 तारखेर ऑगस्टाचे मनयतले नोसा सिन्योरा दो रोजारियो आनी बोंपार्त हे सायबिणींची कॉन्फ्ररीची जोमात आसतली 8 तारखेर ऑगस्टाचे सगल्या वांगड्यांनी हाजीर जावचें म्हण मागता आमी सगल्यो SOPs खेरीत भशेन आमी सांबाळटले सेंट जोझफ वास कॉलेज कोर्तली आसा थंयसर एडमिशनां चालू आसा सायन्स स्ट्रीम BSc ती तुमी कोण आसात आनी वाचून तितून वांटो घेवचो म्हण मागता आनी एक फावटी उगडास करता कोणेंय तर वॅक्सीन आजून घेवंक ना जाल्यार तें वॅक्सीन घेवचें म्हण मागता वॅक्सीन कोणाक जायना वचपाक जाल्यार आमी तांकां तेंको दिवंक रेडी आसा बोबडनो हेसांनी बुट्टी येवन खूब पावस पडून जायत्यांक लुकसाण जालां उदीक करून जावं फोंड्या सातारा सांगें आनी पेडणे आनी दुसऱ्या थंयसरल्या आमच्या नॉर्थ गोवा जायत्या घराब्यांनी लुकसाण जालां आमचेय फिरगोरजेंत
एक गूड सॅमॅरिटन फांड आसा आनी आमचे फिरगोजीन जायत्या जाणांक जायते तरेन आदाराची गरज तुमचे कडेन घडटा. जशें त्या भुरग्यान आपले कडेन 5 उंडे आसले आनी 2 मासले दिले आनी कितल्या लोकांचें जिवीत खुशाल केलें. तेच भाशेन तुज्या लागीं घडटा जाल्यार ह्या फांडान कितेंय दी आनी हे भाशेन आमी जायत्या लोकांक मदत करूं येता. कोणाक फोर्स ना पूण तुमी उदार मनान नावेलकारांक सदांच दितात आनी सदांच दिला आनी तुमी दितेली इतलें अदृश्टाक सांपडल्यान पासून आसतना दुसऱ्यांक एके भाशेन आदार करूंक फुडें सरतले म्हूण हांव रावतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. हांव खरेंच काळजांतान दिनबासता फादर एल्वीस फादर डायलन हांकां खेरीत भाशेन हो मिमासाची मांडावळ करूंक आनी हेर सगळें बरें वर्ताबरीत करूंक थंय वावुरल्यात आनी सगळ्यांनी जाणां वांटो घेतला. कांय बी आमी खेरीत भाशेन दिनवासता आमकां आदार दितल्यांक सबार तरेनी जावं आमचे लायव्ह स्ट्रिमींग करून आदार दिला आमकां गायन करूंक आदार दिला तांकांय बी आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोवें आसूं. आनी सदपुदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रुसाय बिणी तुगे आमची राणी आयकून घे की माये तुझ्या भुरग्याची मागणी आयकून घे की माये तुझ्या भुरग्याची मागणी आमी मागता ओ माये आमचे हात सोडून बेसांव आमचेर घाल तुजे हात उगडून आमी मागता ओ माये आमचे हात सोडून बेसांव आमचेर घाल तुजे हात उगडून